बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोन्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकूण तुमचे सोमे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयच्या नॉवेनाचो विशय आसा मॅरी कम्फर्टर ऑफ द एफ्लिक्टेड. मारिया माई कोश्टान ओडचोड्यान सांपडलेल्यान आधार ह्या विशयाचेर आयज आमी नियाळ करतना आमी आमचे सर्गेचे मायेचो मोग आकांताच्या वेळार कोश्टांच्या वेळार खेरीत भाशेन आमी ओळखून घेवंक तिका उलो मारूंक आनी तेच परी तिचे भाशेन आमी एकामेकाच्या आदाराक पावून एकामेक दुसरी जेन्ना आकांताक सांपडटात तेन्ना आमी तांकां आदार जावंक आमकांय करपाक मागुया. आनी ही मिसाची भेट फावो ते परी समोरचे खातीर आमची काळजां आमी तयार करूया. आमी केल्ल्यो चुकी आमची पातकां आमी उगडास करून देवा लागीं बोगसोणें मागुया. पातकांचेर दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया, हांव पातकां सर्व देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, असो तरी हांव चलत चलना मनाचे दूख तोंडार सांचारून धरून बरें सोडून हांवें सेमी करपाक हो म्हजो बरोबर ह्या पासून पवित्र सगळ्यांनी आनी तुका भावा भयणीनो, सूर पदवीदार देव आमची कापलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. थोडोच वेळ दोगी रावून आमची मागणी आमच्यो मती हुस्के आमी उगडास करूया. जायती जाणांनी आमकां मागूंक लायला, तांचोय उगडास करून ही सगळी मागणी आमी बापाक उबारया. प्रार्थुया. सर्वेस्वर आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागेवन नित्याक वरमारीचे विणवणी हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तोच खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचून सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, थोड्याच काळान थोड्या काळान लेबनॉन सुफोल जावन पावचो ना दिसता आनी सुफोल गांव एक झाडांचो मोलो जावन पावचो ना काय. त्या दिसा बेरी मनशां पुस्तकांतली उतरां आयकतलीं आनी सावळेंतली आनी कालोखांतली भायर सरून कुटी मनशां पोलोवंक लागतलीं. बारीक लोक
दसतलो. सगळ्या गुण दुर्बल ती इस्रायलान कोवीड म्हूण वंदितात ताचे सभे कुशलकायेचे उल्हास सोडटली, कित्याक चुलूमदारांचो नाश जातलो आनी खेबडां करपी नोकोयत जातली आनी वायट करून तोयेत आसलोल्यांचोय भस्म जातलो. लोकांच्यो खबरो करून पेल्या गुन्यांवकार करतात ती आनी गारवोट्या लागीं बसून नीट करून वेता ताका फासाक घालतात ती आनी आड्डो नाटकां सांगून नीट मनशाचो ओटलो भायर पळयतात ती. अशें आसता सर्वेस्पर. जाकोबाच्या घराण्याचो देव अब्राहमाचो सोडवंडार आतां आनी जाकोबाक लॉस करची ना. ताचें तोंड हळदुवेर जावचें ना, कित्याक म्हज्या हातांनी तुमचें मोठें केलां तें ताका दिश्टी पडटलें आनी म्हजें नांव तो वयर काडटलो. आनी जाकोब कुवीट म्हूण वंदिता ताचें नांव ती वाखाणटली आनी इस्रायलाच्या देवाचे विरातीन ती चलतली. तेन्ना वांकडे तिकडे वाटेन चलता ती जानवायेच्या मार्गार चलूंक लागतली आनी गुणगुणटल्याक शिक्षण मेळटलें. देवाचे उतर हे. आमचो स्वभाव काम जातो. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड, तोच म्हजो दारो, कोणाचीच म्हाका भिरांत ना. सर्वेस्पर म्हज्या जिविताचो किल्लो, कोणाचेच मुखार हांव कापना. सर्वेस्परा लागीं हांव एकूच मागतां, ही एकूच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितान सर्वेस्पराच्या घरांत करून म्हजें ठिकाण, सर्वेस्पराची गोडसाण जापून दवरून ताच्या मंदिराचेर दोळे लावन रावून. जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराची दोया मोया म्हाका भोगूंक मेळटली. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवर, थीर राव, कालीच घोट दवर आनी सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव. उद्गार. कोले आमचो सोमी आपले बोळ दाखोवंक येतलो आनी आपल्या सेवकाचे दोळे उगडटलो. सर्वेस्पर तुमचे सोने आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान.
ताचे मागीर अशें जालें, जेजू नाईन म्हणलोल्या एका नगरांत गेलो आनी ताचे बरोबर वेताले ताचे शीस आनी खूब लोक. नगराच्या दारवंट्या लागीं पावतना ओची तेका मेल्ल्याक करून व्हरताली. तो आपले आवयचो एकलोच पूत आसलो आनी ती एक विधवा. तिच्या सांगाती नगरांतलो जायतो लोक आसलो. तिका पळयतच तिचे चुरचुरे करून जेजून तिका म्हळें, रडू नाका. आनी फुडें वचून ताणें तिरडेक हात लायलो. तिरडी व्हरपी थांबले आनी ताणें म्हळें, तरणाट्या, हांव तुका सांगता, उठ. आनी मेल्लो तो बसलो आनी उलोवंक लागलो. आनी जेजून ताका ताचे आवयचे आदीन केलो. सगळीं थोटाकली आनी देवाची तुस्त करून म्हणटाली, एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपजला आनी देव आपले पोरजेक भेट दिवंक आयला. आनी ही ताची खबर आख्खे जुदेया सोरभोवती गांवभर गाजली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. प्रितीच्या भावा भयणीनो, 2019 वर्सा 2019 ह्या वर्सा हांव फिलिपीन शारांत मनिला शारांत फिलिपीन देशांत म्हजें शिकप करूंक गेलो. थंय शिकप करता आसतना हांव एक इगर्जेंत वावुरतालो, एक गेस्ट प्रिस्ट कसो. आनी एक दिसा दिसपटे मीस सोबतच हांव जेन्ना इगर्जेंतलो भायर आयलो तेन्ना एक जोडे, काजारी जोडे एक बॉक्स घेवन म्हाका मेळूंक आयलें. आनी ती बरीच दुखाबरीत आसली. ताची आतांच मिसकॅरेज जाली आनी हे तांचे सोंपलोले भुरगें, दुसऱ्यांसांचे मिसकॅरेज जाल्ले हे भुरगे ह्या बॉक्सांत घालून ताणें इगर्जेंत काडले. ताका निकी पिवच्या आदीं ताका बेजार करून ताचेर आशिर्वाद घालून ती घेवन आयली हें बॉक्स. जायती खून तांकां भोगलोली, जायती दुखांत ती आसली. आनी हांवें तांच्या भुरग्याचेर, सोंपलेल्या भुरग्याचेर मागणी केली. आनी मागणें सोंपतच तांणी म्हाका एक एनवेलॉप काडून दिली. म्हणजे तुमी आतां बेजार केला, आशिर्वाद गायला, दुडू दिवंक लागली. हांवें तांचे एनवेलॉप घेवंक ना. तांचे दूख पळोवन म्हाका तांचे चुरचुरे दिसले, जायती खोन, जायते दूख तांकां जालें. तांचे कडले दुडू घेवंक म्हाज्या नजो जाली आनी हांवें ते घेवंक ना. ती थोटाकली. दुडू नासतना त्या यात्रिकार आमकां आशिर्वाद दिलो, आमच्या सोंपलेल्या भुरग्याक आशिर्वाद दिलो. आनी थंय जायती आनी भाव भयणां आसली, ती सगळे पळयताली, ती सगळीं थोटाकली. आनी तांणी म्हाका वाखाडलो आनी खबर सगळ्यांक गाजली. There is an Indian priest in our church who doesn't take money to bless. He freely blesses. हो न्यूज गाजलो. आनी त्या दिसाक हांव जायते फोन कॉल म्हाका येवंक लागले. आनी हे कसले फोन कॉल? मनिला एक व्हडलें शार आनी थंय जायते स्लम्स आसात, स्ट्रीट वेलर्स आसात. जायतीं जेन्ना दुयेंत पडटात, हाडसात बेश्टे झोपडेंनी जियेतात. क्रिस्तांव भाव भयणां दुसऱ्या राज्यांतली, दुसऱ्या आयलँडा वयली ह्या शारांत जियेतात. गरीब दोबली लोक. ती जेन्ना तांकां साक्रामेंत जाय पडटा, सोमतेसावला तोमयाव दिवंक वो मेल्या उपरांत तांकां मरण दिवंक तांचे कडेन घडना. तांकां दिसता एका यात्रिकाक आपयलो जाल्यार आमकां दुडू दिवंक जाय, पयशे दिवंक जाय, असलें तांचें चिंतप आसता. आनी देखूनच असल्या दुबळ्या लोकांचे, स्लम वेलर्स आनी जांकां तोमयाव जो आसलो, सोतेसाव जो आसले, तांची फोन कॉल्स येवंक लागली. आनी तेन्नाच कोवीड महामारी सुरू जाली, लॉकडावन जालो, सगळें बंद जालें. आनी असल्या वेळार म्युनिसिपलिटीन जायती मोणी वताले, जांचे कडेन बरें भारियल करूंक
बरें मरण करून घडोवन आसले तांकां तांची जबाबदारी म्युनिसिपलिटी घेताली जाल्यार म्युनिसिपलिटींतल्यान फोन येवंक लागले कोण मेला मातसो येवन ताचें मरण कर लॉकडावन आसतना कर्फ्यू पडलेलो आसतना हांव आनी म्हजे सांगातान एकलो केरळाचो पाद्री आसलो आमी दोगांयनी हो निचोव केलो जी कृपा आमकां फ्रीली मेवल्या फुकट मेवल्या ती आमी फ्रीली दिवंक जाय फुकट दिवंक जाय वॉट यू हॅव रिसीव्ड फ्रीली गिव फ्रीली हें आमचें चिंतप जालें आनी आमी वॉलंटियर्स कशे फ्रंट लायनर्स कशे आमी हें मरण करून हो कोमयाव दिवंक हो स्वतेसाव दिवंक आमी भायर सरले एक दीस एका कुटुंबान म्हाजी भेट जाली सारके गरीब घराबो एक झोपडेन रावताली आनी तो तांचो बापूय ताका रेस्पिरेटरी डिजीज जावन तो आतुरणार आसलो सुमार 5 वा 6 म्हयने जाले कांयच ताच्यात घडोन आसलें जायतो दीस जायतो कश्टवतालो आनी ताचे बिशाणे पासून धरून तांच्या घरांत सुवात नासली घरचीं कश्टवतालीं तोवूय कश्टवतालो आनी आपल्याक बेगीनूच एक मरण बरें मरण फावो जाल्या पुरो म्हणून तो मागत आसलो आनी जेन्ना म्हजी ह्या घरा कुटुंबान भेट जाली हांवें तांचे सांगता तेस केलो ताका स्वतेसाव दिलें ताचे कुमसार आयकले ताका कोमयाव दिलो आनी तेच राती ताका मरण फावो जालें दुसऱ्या दिसा हांवें वचोन ताचें मरण केलें आनी ताची घरची म्हणूंक लागली yesterday after receiving the sacrament he was at peace आनी तो सोंपलो शांतीन तो सोंपलो जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो हें हांव कित्याक सांगता आयचो विशय आमकां म्हणटा सायबीण माय आमची आवय आमी कश्टवतल्यान हो आकांताक सांपडलेल्यांचो आदार हो बुजवण मॅरी कम्फर्टर ऑफ दी एफ्लिक्टेड ह्या विशयाचेर आयज आमी नियाळ करता जाल्यार आंकवार मारीच्या जिविताचेर नदर मारतना आयची जी वाचपां आसात आयचे शुभ वर्तमान आसा ताचोय आमी उपयोग करुया ताचेरूय आमी नियाळ करुया आमची कोवीड सोबेची दोतोर आमकां शिकयता कॉर्पोरल वर्क्स ऑफ मर्सी कुडीची दोयाड करण्यो भुकेल्ल्यांक जेवण दिवचें तानेल्ल्यांक पिवंक दिवचें विंगल्यांक न्हेसूंक दिवचें बिराड नासलेल्यांक बिराड दिवचें दुयेंतांक भेट दिवची बोडकोडीन नासलेल्यांक भेट दिवची आनी मेल्ल्यांक मातयेक लावचें ही दोतोर आमी सगळीं शिकल्या जाल्यार ही वेव्हारांत घालूंक आमच्या वेव्हारांत घालूंक ही दोतोर दिसा दिसपटी आमी पाळूंक आयचो सेवादोर आमकां उलो मारता जाल्यार आयच्या शुभ वर्तमानाचेर आयज आमी खोलायेन नियाळ करुया आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता कशे बरे जेजू नाईन ह्या गांवांत वेता आनी हो तरणाटो जो सोंपलोलो एक विधवा एक आवयचो एकलोच पूत आनी ती विधवा आसली तिच्या पुताक मेल्ल्यांतलो जिवो करता ते आमी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकला जाल्यार म्हज्या बाबडीनो नाईन हो एक दुर्बळ गांव व्हडलो गांव तो व्हडले शार न्हय तें आयज पासून त्या गांवांत सुमार 1,500 लोक रावतात जाल्यार नाईन एक दुबळो गरीब गांव त्या गांवांतले लोक सगळे शेतकामती आसले आनी त्या गांवांत वचून अशीर वाट आसली चड डेव्हलप जावन नासलो आनी मोगाच्या बाबडीनो लोकांचे शुभ वर्तमान 7वा वेसोर 1 ते 10 वळींत आमकां शोधपोतीची काणी आमकां मेळटा जेजू त्या शोधपोतीच्या चांदराक बरो करता आनी हें कफेरनाऊम ह्या गांवांत ह्या शारांत घडटा आनी शुभ वर्तमान आमकां सांगता 1 ते 10 वळ मेरेन शोधपोतीची खबर जाल्यार 11 वळींत जावन नाईन ह्या गांवांत जी मिलाद घडली त्या विशीं हें शुभ वर्तमान आमकां म्हायती दिता जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो कफेरनाऊम it was 600 meters above sea level आणि 700 meters above sea level जाल्यार कफेरनाऊम तो 9 वचपाक चोडाव आसलो चोडटी आसली आनी दुसरें म्हटल्यार तांचे मदें डिस्टन्स 48 किलोमिटर्स 48 to 50 किलोमिटर्स कफेरनाऊम तो 9 वचपाक सुमार 2 दीस लागताले तुवें रातचो तो न्हिदलो मिसो घेतलो जाल्यार 2 दीस सुमार लागताले सुमार 12-15 वरांची वाट ती चलून वचून जाल्यार शुभ वर्तमान आमकां सांगता जेजू एक दीस कफेरनाऊम आसलो दुसऱ्या दिसा तो नाईन ह्या गांवांत पावता आनी कसो पावता
जेजू सोडसोडीत वेता आनी जाय कोणेक तो रातचोय चलता सुडसुडायेन वेता कित्याक सुडसुडायेन वेता कित्याक तो काफेरनावान आसतना ताका खबर आसली नाइन गांवांत ही विधवा आसा आनी तिचो पूत मेला ही जेजूक खबर आसली टेलिपॅथीक फिलींग ते आनी देखूनच जेजू रोखडोच नाइन गांवांत पावता धांवून सुडसुडायेन वेता त्या तरणाटो जो सोंपला ताका निकिपिचारी तो वचून मिलाप करूंक सोदता जाल्यार अशें बिब्लिकल स्कॉलर्स आमकां सांगता जेजू सुडसुडायेन गेलो ह्या भुरग्याक ह्या तरणाट्याक जिवो करूंक कित्याक हे अस्तोरेचे ही विधवा आसली ती आपल्या पुताक रडटाली तिचो एकलोच पूत तो ती विधवा घरकारूय सोंपलो आतां एकलोच पूतय सोंपलो तिका आनी कांयच फुडार ना तिका आनी जिवपाक कसलोच होप ना कितें करतली फुडें तिका आनी कोणूच ना तिचो आनी जुदेवांचे अशें चिंतप आसलें जोरी तरी कस्तोरी भुरग्या कोणारूच विधवा जाता जाल्यार तिका देवाक शिरापल्या तिच्या तिचो घरकार मेला जाल्यार देवाची कृपा ती अस्तोरी सोडची ना देव ती अस्तोरी सोडशिलो पयस आसा ती अस्तोरी वायट मनीस अशें तांचें चिंतप आसलें दुसरे सुवातेर तिका आनी कसलोच आदार नासलो कशी जियेली आसली एक विधवा जातूच घरकार नासतना ती आपल्या पुताचेर आपल्या भुरग्यांच्या आदारान ती जियेताली तिचो एकलोच पूत आतां ना जाला तिका आनी कसलोच आदार नासलो जिवपाक आनी कसलोच होप नासलो भरवसो नासलो कांयच नासलें आनी तिचे रडणे जेजू पयस जावन आयकता आनी तिका आदार करून तिच्या आकांताच्या वेळार तिच्या निराशेपणान तिका आदार करून जेजू सुडसुडायेन धांवून नाइन ह्या गांवांत वेता आनी जेन्ना ताका पुरसावान व्हरताले ताका निकिप्योक व्हरताले जेजू तांकां थांबयता ती अस्तोरेक म्हणटा रडू नाका कित्याक जेजून तिचे रडणे आयकलोले जाल्यार रडू नाका म्हण सांगता आनी त्या तरणाट्याक म्हणटा तूं उठ मेलेल्या तरणाट्याक म्हणटा तूं उठ आनी तो उठटा जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो ही अस्तोरी जी आकांताक सांपडलेली तिचो आनी फुडार नासलो फुडाराक तिचो सगळो काळोख आसलो जेजू तिच्या जिवितांत उजवाड हाडटा तिका बुजवण दिता तिका आदाराक पावता जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो ही आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां पयली शिकोवण देव आमच्या आदाराक पावता देव आमचे रडणे आयकता आनी आमचे पती हुस्क्यांनी देव वांटो घेता दुसरे सुवातेर मोगाच्या भाव भयणीनो आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां एक खेरीत उतर मेळटा ते म्हटल्यार चुरचुरे करप जेजू ते आवयचे रडणे पळोवन तिका चुरचुरलो ग्रीक भाशेन हे खेरीत उतर आसा स्प्लांक्नेटझोमाय हे ग्रीक उतर इंग्लीश भाशेन कंपॅशन आमी म्हणटा ओ कोंकणी भाशेन चुरचुरे करप दया करप ह्या उतराक स्प्लांक्नेटझोमाय एक खेरीत अर्थ आसा ग्रीक भाशेन स्प्लांक्ना म्हणजे इंटेस्टायन्स आमचे पोट इंटेस्टायन्स आनी मोगाच्या भाव भयणीनो स्प्लांक्नेटझोमाय चुरचुरे करप हाचो अर्थ असो अशे भाशेन चुरचुरे करप की तुज्या पोटान कितें जाता तूं ताचे दुसऱ्याचे दूध पळोवन तुज्या पोटान चाळवता इट इज अ विसरल रिएक्शन गट रिएक्शन सो मच सो दॅट यू वॉन्ट टू हेल्प दॅट अदर पर्सन तूं हे भाशेन चुरचुरता की त्या मनशाची परिस्थिती सुधरायल्या बगर तुज्यान रावंक जायना तुका थार धरना तूं हे भाशेन चुरचुरता की तुका ताचो आदार करूंकच सो दिसता जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू जेन्ना पिडेवंतांक दुबळ्यांक पडून चुरचुरतालो जेजू तांच्या आदाराक पावतालो मोगाच्या भाव भयणीनो हे उतर स्प्लांक्नेटझोमाय लुकाच्या शुभ वर्तमानात 3 फावटी आमकां मेळटा एक हे नाइन गांवांत जेन्ना ही घडणी घडली दुसरे सुवातेर लुकाच्या 10व्या आवेसरांत जेन्ना त्या बऱ्या समारिकाराची मोपार जेन्ना जेजून सांगली जेन्ना तो मनीस जेरिकोक वेतलो मनीस घायाळ जालो आनी तेन्ना जेन्ना समारिकार थंय पावून सोरलो ताका पळोवन तो चुरचुरलो आनी कशे भाशेन चुरचुरलो तो आपल्या गाडवा वयलो देंवलो आपल्या हातांनी ताचे घाय पुसले ताका आपल्या सगळे शक्तीन ताणें उबारलो आपल्या गाडवाचेर घातलो ताका खाणावळींत व्हेलो जायतो खर्च केलो आनी खाणावळीच्या दोनयाक ताणें सांगलें हांव परतून येतलो आनी कितें दिवंक जाय तें हांव तुज्या फारीक करतलो आपले उतर ताणें दिलें
जाल्यार ताचे हे चुरचुरे करप हे भाशेन तो ह्या घायाळ मनशाक पावलो ताचे चुरचुरे बेश्टेच करूंक ना देव तुका पावतलो अशें म्हणप ना आपुणूच ताका पावलो आपणानूच हात बोट घायले आनी तिसरे सुवातेर लुकाच्या 15व्या वेसोराक बेशीक पुताची वफर आमकां मेळटा हो धाकटो पूत जेन्ना आपले दायज घेवन आपल्या बापाय सोंसलो पयस गेलो पूण जेन्ना ताका तो ताणें आपली चूक मानून घेतली आनी बापायशी पोतून आयलो बापाय ताका पयस सावन पळयलो आनी आपलो पूत पयस सावन पळोवन चुरचुरलो ही फेल्ट कंपॅशन धांवून गेलो आनी ताका गोड बँक मारली जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या उतराक स्प्लांकनेट जो माय चुरचुरे करप खेरीत करता आसा हांव बेश्टोच चुरचुरो ना हांव हे भाशेन चुरचुरता की हांव त्या मनशाक कितें बरें करूंक सोदता हे भाशेन जेजू चुरचुरलो जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो आमचें जिवीत हेच भाशेन जावं आमी जायते फावटी दुसरी आकांताक सांपडटात दुसऱ्यांच्या जिवितांत दूख येतात जायते फावटी आमी चुरचुरतात आनी आमी जायते फावटी चुरचुरतात आमकां दोया दिसता तेन्ना आमी कितें म्हणटा कोण तरी तांच्या आदाराक पावल्या पुरो आमी देवा कडेन मागुया देव तांकां पावतलो अशें आमी म्हणटा पूण आमीच कित्याक हात बोट घालिना आमीच कित्याक तांचे चुरचुरे करून तांच्या आदाराक पावना देव तांकां पावतलो म्हणून आमी कित्याक रावता जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो आमी देवाचे हात आनी पांय हे आमी समजून घेवया आनी आमी चुरचुरता तेन्ना एकामेकाच्या आदाराक आमी पावुया आयज आमी नियाळ करता सायबीण माय कोश्टोवतल्याक एक आदार आकांताक सांपडलेल्याक आदार आनी बुजवण मोगाच्या भाव भयणीनो सायबीण मायच्या जिवितांत हेच आमी पळयता ती आदाराक पावता कित्याक तीच एक आकांताक सांपडलेली वस्तुरी एक रेफ्युजी म्हणजे कोण निर्वासी जाल्लो मनीस कशे परी ताचो अनुभव जाता हे सगळे सायबीण माय अनुभवलेले जेन्ना हेरोड राजा सुकुल्ल्या बाळकाक जेजू मारूंक सोदतालो इजिप्तान वयता ते रेफ्युजी जाता जाल्यार रेफ्युजी जावपाचो अनुभव तिचो आसलो गरीबसाण कितें ती तिणें अनुभवलेली विधवाचें जिवीत कितें तें तिणें अनुभवलेलें जेन्ना तिचो बंकार सोंपलो झुजे सोंपलो विधवाचें जिवीत कशें तें तिणें अनुभवलेलें आपल्या एकल्याच पुताचें मरण पळोवप हें तिणें अनुभवलेलें जे गोश्ट सोसूंक जातले जे आमी सोंसतात ते सायबीण मायन सोंसले मरण कितें विधवापण कितें वो निर्वासी जावप कितें घरदार नासतना जिवप कितें हें सगळें सायबीण मायन अनुभवलेलें आनी असल्यो अडचण्यो जेन्ना आमच्या जिवितांत येतात ती आमकां चुरचुरता आनी आमच्या आदाराक पावता काना गांवांत जेन्ना सोरो सोंपलो ती तांच्या आदाराक पावली एलिझाबेथ जेन्ना गर्भेस आसली ती धांवून तिची सेवा करूंक गेली जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या आदाराक सायबीण माय पावता आनी अशें म्हणटात की जेजूच्या मरण आनी पुनर्जीवनपणा उपरांत सायबीण माय जायत घडीक जेरुसलेम वो एफेसूस ह्या गांवांत आसली जंय जुवांव आसलो जेजून तिका तिच्या आदीन केली तिचे बरी ती रावली आनी अशें म्हणटात की जेजूचे आपोस्तल जेन्ना मिसावान वेताले ते तिचे बेसांव घेवन वेताले तिचो आशिर्वाद घेवन वेताले आनी जंय ते वेताले तांची खोन ती काडटाली तांचो खेरीत हुस्को तिका जातालो आनी भाग्योन जेम्स जेन्ना स्पानिया देशांत गेलो आनी ताणें प्रवचन केलें शुभ वर्तमान परगटलें पूण ताका सक्सेस मेळूंक ना सुकोडाय मेळोंक ना ताच्या मिसावान आनी तो निराशी जालो आनी आपले मिसाव तो सोडूंक सोदतालो एब्रो न्हंयचे देगेर तो आसलो तो आनी ताचे सांगाती थंय आसले आनी तो आपले मिसाव सोडून घेवंक सोदतालो आनी सायबीण माय तेन्ना पालिस्तानी एकटो जेरुसलेम खंय तरी आसली तिका तो कितें सोंसता तें तिका कळ्ळें टेलिपॅथीक फिलींग आनी ती खंय जी जेरुसलेम वो पॅलेस्टिनांत आसली ती ट्रान्स मायग्रेट जावन भाग्योन त्यागाक स्पानिया देशांत एब्रो न्हंयचे देगेक एका खांब्यार उबी आसलेली दिश्टी पडली आनी सायबीण मायन ताच्या निराशेपणान ताका बुजवणेची उतरां दिली तुजे मिसावान तूं कोश करीत राव फुडें वच म्हणून ताका उर्बा दिली आनी तिचें उतर पाडून भाग्योन त्याग फुडें गेलो आनी ताका जायतो सक्सेस जायती सुकोडाय ताच्या मिसावांत मेळ्ळी देखूनच आयज पासून स्पानिया देशाचो पात्र भाग्योन त्याग आनी तांचे आस्कारेन सारागोसा ह्या देशांत ह्या शारांत पिलार सायबीणीचें देवस्थान चलता हें भाग्योन त्यागाक फावो जाल्लें सायबीण मायचें दर्शन तिका आमी म्हणटात पिलारची सायबीण
लेडी ऑफ द पिलर. आमचे पिलार फादर, आम्ही पिलार फादर्स तिच्या आसऱ्याखार आम्ही जियेतात आणि वावरतात. आणि आम्ही जायती एपेरिशन्स आम्ही आयकला. सायबीण माय स्वर्गार सोडटोच जायती फावटी ती दिश्टी पडल्या की आम्ही लुड्स, फातिमा, ग्वादालुपे ही सगळी एपेरिशन्स आम्ही आयकला. पूण ती जिवी आसतानाच ह्या संवसारांतूच आसताना भाग्यवंत्याला एब्रो न्हंयचे देगेर ती दिश्टी पडली. हे सायबीण मायचे पयलें दर्शन, फर्स्ट एपेरिशन. आणि कार्डिनल लागले ह्या दिसांनी पिलार येयलो आसलो. तो म्हणटा ते एपेरिशन न्हय, इट इज अ विजिटेशन. ती आनी खंयच्या देशान आसली, आतांच ती ह्या देशान पावली. ताका उर्बा दिवं. जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, सायबीण माय जरी तर भाग्यवंत्यागा आकांताच्या वेळार ताच्या निराशीपणान ताका भेट केली, ताका उर्बा दिली, तिका मिसामात फुडें वचूंक फुडली पावलां मारून ताका उर्बेत व्हरली. जाल्यार आमच्या जिवितांत जेन्ना अडचणी येतात, आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी आकांताक सांपडटा, आमकांय ती पावता. जाल्यार ही स्वर्गीच्या आवयक आमी उलो मारुया. तेरसाच्या मागण्या वरवीं आमी खेरीत भाशेन तिचे हाजिरीपण आमच्या कुटुंबान, आमचे समुदायान आमी अनुभवुया. आणि जशे परी जेजून चुरचुरे केले, जशे परी आंकवार मारी आमच्या आदाराक पावता, तेच परी आमी एकामेकाचे चुरचुरे करुया, एकामेकाच्या आदाराक पावया. हीच कृपा आमकां फावो जावं हे मिसाचे भेटेन आमकां कृपा मागुया. बेटोने अंगी घेऊया C31 पेज 41. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचे बलिदान सर पदवेदार देवा बाबाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायेकावन जोल घेताना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सोयबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सोब्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सर पदवेदारा आनी शासनाच्या देवा, सर कार्य आनी सरताय आमी तुका दिनवासूक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवारी मारेक आमी नोमान करतना एका काड्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वोन दिताव, तुजी कीर्ती परगटाव. आपल्या आंकवारपणाची गोडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणे संवसाराक फांकयलो.
तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी, ताचे उद्देशीत देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दरबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तू पवित्र, तूच सोगल्या पवित्रपणाची जोर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कोश मरण सोसून ठेवेचे आदी ताणें मुंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर तुमची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका दोव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात, ही म्हज्या रगताची कास. नवे आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकांचे भोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमकां समजतात. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आखे पृथ्वीचे तुझे पवित्र स्वरूचे उद्दास कर आणि फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, तुझे मॅरी आमच्या गोवणी बापा आणि सगळ्या याज्ञिका वर्गावर तिका आपली मोगान पुनर्जीवनपणाचो वर्गाचो दवरलेल्या ते आमच्या भाव भयणीची खातीर कर. ताका आमची जेश्ठा खातीर मेळ्ळ्या समजता तुझे पोरसोरीत तुका मोगा करून कर. आम्हाक समजताची दया करून मागता. आमकां बरे देवाची म्हणी सगळ्यांनी तुच्या प्रती बागेवन तुझे बागेवन दवरता आनी सकाळी तुका मावल्या आपल्या सगळ्या भक्तांबरोबर सासणाच्या सुखांत आमकांय मदत. ताच्या सगळ्यात तुजी महिमा गावून आमकांय फावो कर. देव क्रिस्तांच्या शुभ्या करून. त्याच जेजू लोलकी, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू नाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा, सर्वोदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान.
आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत संस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान अंतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ताक तुवें तुज्या दरपुताक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय म्हूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिसता आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी. page 60.
प्रार्थुया. कोनवड्या बापा, बाकीवन दाखवार मारीक आमी आज मान दिताना तुवें आमकां सर्गेच्या जेवणात धाडोशी केल्याय देखून आमी संतोषभरीत जाल्या आनी विश्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आगवार मायेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणाराची मुक्तीपणी चाकरी करून आमकां करपारी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसूया. आयच्या नोव्हेनाच्या दिसाची मांडावळ केल्ल्या झोन्स 15 आनी 16 हांकां सगल्यांक आमी काळजांतल्यान दिनवासता. आनी आयज हे मिसाची भेट भेटयलेल्या यात्रिकाक आमचे दिनवास. हो आमचो यात्रीक पिलार संस्थेचो वांगडी फादर डायगो रॉजर डिसोजा ताका येवकार दिला आनी आतां तुमच्या नांवान ताका काळजांतल्यान दिनवासता. उगडास करता. फाल्यां 7 तारीख सोनवार मिसाची मांडावळ करूंक झोन्स 17 आनी 18 ह्या विभागांतली भाव भयणां बरे तरेन मिसाची मांडावळ करची म्हूण आमची कालती विनंती. 9 तारखेर जावन आसा परब इमाकुलाद कोसिसांव सायबिणीची सोमार पडटा. तशेंच आतां अनेक फावट तुमकां उगडास करता. मिसा 7 जातली. सुरू जाता 5:30 वरांचेर आनी निमाणे मीस सांजेचे 5 वरांचेर. 5:30 वरांचेर कोंकणी भाशेन भितर जातले आनी आमच्यो सिस्टरी आसा तांकां हे मीस घातला. तांणी बरे तरेन ह्या मिसाची मांडावळ करची. तशेंच 6:30 वरांचेर मीस आनी 7:30 वरांचेर मीस कोंकणी भाशेन ही मिसां भायर जातली इगर्जेच्या आदराक. 6:30 वरांचेर मिसाची मांडावळ करून पॅरीश पास्टरल कावन्सील हाचे वांगडी. 7:30 वरांचेर मिसाची मांडावळ करून सेंट विन्सेंट de पॉल सोसायटी आनी मिशनरी फॅमिलीज फॉर क्रायस्ट. 8:30 वरांचेर इंग्लीश भाशेंत जातले मीस आदरार इगर्जेच्या आनी ह्या मिसाची मांडावळ करून आमचे इगर्जेंतले तरणाट्यांनी तयारी करची, प्रॅक्टीस करची, रिहर्सल करचो ही आमची तांकीर विनंती. 10 वरांचेर दोगांची पुर्वेचे मीस इगर्जे भितर जातले आनी ह्या मिसाची मांडावळ करून कॉफ्रालिया आनी क्लास हे वांगडी. 12:30 वरांचेर मीस कोंकणी भाशेन भितर आमची देव संदेशकारां म्हणजे कॅटेकिस्ट ही तयारी करतली आनी सांजे मीस जातले भायर आदरार कोंकणी भाशेन आनी सदांचे भाशेन हे मीस करता द नामीक टायम्स हाचे ओनर प्रोप्रायटर. आतां मीस जाल्या उपरांत भायर थोडोसो वेळ म्युजीक आसतले, फूड स्टॉल्स आसतली. आमी हें करता एकामेकाक मेळचे खातीर, एकामेकाक कडेन जाप बरे भाशेन दिवपाक, इश्टागत वाडोवपाक आनी अशें आमचे मदकोत फामिलीचो समुदाय घडोवन हाडपाक. फेस्ता दिसा चड वेळ आमी घेवंक सोदिना. देखूनच आयज कांय जाणांक आमी दिनवासूंक सोदता. पयले सुवातेर आयज आमी दिनवासता आमचे सगळे पॅरिशनर्स. हांवें नोटीस केला त्या प्रमाणे सगल्यांनी उर्बा दाखयल्या. पयल्या दिसा ते आयच्या दिसा पर्यंत आनी थोडे 2 दीस उरल्यार मागीर परब जातली. ही उर्बा आमी देखल्या आमच्या दोळ्यांनी सगल्या आमच्या पॅरिशनरांक हे भाशेन कोते भाशेन आमकां आदार दिलोल्या काळजांतल्यान दिनवासता. झोन सेक्टर लिडर्स आसा तेवूय बारीक वावुरल्या आनी वावुरतले. फेस्ता दिसा भायर बदलां घालूंक जाय तोय भाव उरला. म्हणटकूच तो आनी हेर तरेचो भाव तांणी केलो देखून
आसता आमच्यो सिस्टरी आसा आनी तांणी आमकां आदार दिला पवित्र कोमया वांटपाक आमची माटाबोळ पवित्र कोमया वांटपाची आनी घेवपाची सारके तरेन जावंक जाय सो ताचे भाशेन आमी दोग जाण फुडें आसता इकरा दिशी दोग जाण मदगत आसता फाटीं वचोनाका तुमचे लायनी प्रमाणे तुमी गोड करून पवित्र कोमया घेवचो आनी पळोवचो तो जेसू देव तो देखून तुमचो जबाब आमेन बाबार्थान जावंक जाय आतां लोक चोडटा म्हणटकूच एकलो तरी मुखेल दाराच्या उमऱ्यार रावतलो आनी दुसरो हांगासर आसा त्या भायर लोक आमच्या साक्रिस्ती फाटल्यान थंयसर धाकटो जागो आसा हिंगाय लोक एकठांय जाता थंयसरूय पवित्र कोमया आमी वांटतल्या हे भाशेन मांडावळ करून एकदम बरें जातलें कित्याक आमी शेवता देवाक जेजू देव आनी मनीस तो आमी दिनवासतांव स्मॉल क्रिस्टियन कम्युनिटीज आनी सेवा धर्मांचे एनिमेटर्स आमचे दिनवास तुमी पळयता ऑल्टर सर्वर्स आसा थोडे ते आसा पूण थोडे येना पूण कांय नजो येता पळय तांची तोखणाय आमी करता चुकय नासतना न्हेसता आनी दिसाचे भेटेन वांटो देता आमी वावुरता तांकां ओडून हाडपाक आवय बापायनी तांकां धाडचे म्हूण आमची मागणी एंजल्स आसा तांणी क्रिस्टियन्स आयच्याच दिसा वो कालच्याच दिसा हांगासर येवन तांणी गायन केलां अशें न्हय तांणी खूब आदीं प्रॅक्टीस केल्या आनी करीत आसा तांच्या वांगडा आमचे कॅटेकिस्ट आनी तांच्या भुरग्यांचे पाय माय तांकां न्हेसोवपाक तयार आसता आनी हात जोडून बरे तरेन मागणें करून तीं वांटो घेता आमचे काळजांतान तांकां दिनवास कितें सांगून आतां शेवटाचो आशिर्वाद जातलो मागीर साल्व जातली साल्वाची मांडावळ बरी जावंक जाय दिसाच्या दिसा पयले भितर सोदता कॉफ्रात आमचे भाव आनी ते आपलो जागो घेतात मागीर तांच्या फाटल्यान आंज येता एंजल्स आनी ताच्या फाटल्यान याज्ञीक येता याज्ञीक दुपायता सायबिणीची मुर्ती आनी ती घेवन फाटीं बेता आनी मागीर हे आमची एंजल्स गायोन सुरू करता तर उबी रावया हो आशिर्वाद जेजूचो आमी आतां घेवया सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसो सर पत्नीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो वचून या क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा